our Honorable Chairman of GTDC, Dr. Ganesh Gavkar. We are also having Director and Managing Director of GTDC, Sri Sunil Anchikota IAS sir. I welcome you all on behalf of Goa Tourism Development Corporation. I request to start the press conference. तुमकां सगळ्याक आमंत्रण दिवपाच्या फाटल्यान एक विशय म्हणजे कसो आसा तेजे पयलीं तुमकां सगळ्याक ह्या मुक्ती दिनाची हांव शुभेच्छा दिता. एक्चुअली कालच आमी मुक्ती दिन मनयलो सगळ्याक. ह्या वर्साक आमी कितें करपाक गेले जाणा, ह्या वर्साक आमी पुणे पंचायती भितर सावर्डे मतदारसंघाक आनी धारबांदोड्या तालुक्याक दुधसागर आमचो जो पळय धबधबो आसा न्ही तेजे सानिध्या भितर ही दुधसागर फेस्टिविस्टा म्हणून 25 डिसेंबराक आमी सेलिब्रेट करपाक थारायला. आनी त्या निमतान GTDC हे करता, ऑर्गनायज करता. आनी त्या निमतान कशें आसा की सगळ्या पर्यंत ही मेसेज पावपाक जाय आनी ते खातीर तुमकां आमी इन्वायट केला. आनी खंयच्याय हेतू भितर कार्यक्रमा भितर एक प्रोग्राम जाता तेन्ना तुमचो सगळ्यांचो मोलाचो वांटो आसता. हांव त्या फेस्टिविस्टा भितर सांगतलो. एक्चुअली कशें आसा की पयरूच आमी आमचे माननीय मुख्यमंत्र्याच्या लिडरशिपीच्या अंडर आमचे माननीय टुरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटेबाब आनी तुजो आमदार आमचो चित आरोलकर, हांवूय आसलेलो ते हेजे चेअरमॅन तुमी पळयला आसतलो तो पळय आमचे जे साळपणकार आसले ते फेस्ट जाली त्या धर्तीचेरूच आमी हे दुधसागर फेस्टिविस्टा एक दिसाचे करता. ते 3 दिसाचे केल्ले. तर हो जो पळय इव्हेंट आमी पळय करता न्ही त्या इव्हेंटा फाटल्यान एक हेतू कितें आसा की गोवा टुरिझम बिचीस हो थीम दवरून आमी GTDC आनी डिपार्टमेंट आमी काम करता. आतां पुणे सारखे एरियेक वचप, धारबांदोड्या वचप म्हणजे कितें आसा थंय तुमकां फक्त नेचर पळोवपाक मेळटलो. निसर्ग तुमकां कितें दिता, थंयच्या लोकांचो कल्चर, थंयचें वातावरण जें एनवायरमेंट आसा. पयलीं कितें जालें की फक्त टुरिझम म्हणजे कितें विचार येयले लोक गेले हे सगळें चलतालें. आनी आज ती परिस्थिती कितें जाल्या की आमी वेगवेगळे इंटिरियर इंटरनेटाक पावता. आनी तुमकां सगळ्यांक त्या मतदारसंघाचे त्या तालुक्याचे आनी इम्पॉर्टंट अशें जे पळय 2 स्पॉट त्या सानिध्या येता ते एक आमचो सामको फेमस दुधसागर वॉटरफॉल आनी ताका लागूनच आमचो दुसरो जे पळय मोठो जागो जो पळय आसा तांबडी तो महादेव तांबडी सुर्ला महादेव मंदीर हेवूय खूब इम्पॉर्टंट आनी खूब पयलींचे ते कदंबार कालीन. त्या शिवाय आमचे कडेन 2-3 बरे स्पॉट आसा सांगता की आमचे कडेन सातपाल म्हणटा ते आर्बिटोरियम आसा. मागीर आमचे बोरकोटे मोले म्हणटा थंय बायोडायवर्सिटी पार्क आसा. ते शिवाय मोले तुमकां खबरूच आसा महावीर वायल्ड लायफ उद्यान आसा. तर ह्या सानिध्याक आनी ह्या सगळ्या गोष्टीचो सगळ्या गोंयभर, भारतभर आनी जगभर प्रसार जावचो आनी लोकांक कळचें कितें म्हणून की ही संस्कृती आनी ह्यो सगळ्यो गोष्टी हांगसर म्हणटा त्यो आमकां गोंयाक मेळटा. फक्त 3च गोष्टी न्हू, सन, सी आनी सँड न्हू. गोंय म्हणजे सगळें सामकें प्रत्येक ह्या गोंयाक जे पळय कंप्लीट गोंयभर गांव जो पळय आसा आनी बारीक बारीक जाग्यांनी सुद्दां हे सगळे आमी सामकें म्हणटा ते नेचरान भरलेले आसा. आनी सगळे कडेन म्हणटा ते हेजो प्रसार जावचो हो एक हेतू आसा. ह्या कार्यक्रमाचो तुमकां हांव उद्देश सांगता. हो कार्यक्रम कसो आसा की थंय म्युजीक आसतलें, स्टॉल्स आसतले आनी हेजो फायदो जे पळय लोकल आसा त्या लोकल्सांकय मेळटले, बाकीच्याकय आमी सगळ्यांक म्हणजे ते आपयतले आनी सगळ्या गोंयच्या लोकांनी ह्या कार्यक्रमाचो लाभ घेवचो ह्या उद्देशान हे आमी फेस्टिविस्टा करपाचे जे दुधसागर फेस्टिवल करचे अशें आमी थारायलां. आनी 25 डिसेंबराक 24 तारखेक क्रिसमस ताचो खबर आहा तुमकां. ह्या वर्साचे आमचे फेस्टिविस्टा जे पळय आसा पळय न्ही ते कोइन्सायड जाला आनी कितें आसा तेची जी पळय उमेद जी पळय आसा पळय ती डबल जाल्या. त्या खातीर ह्यो थोड्योश्यो गजाली ज्यो पळय आसा
तुका मुद्दाम करून सांगता की कल्चरल परफॉर्मन्स, मागीर लोकल क्राफ्ट एंड आर्टिसन स्टॉल्स, फूड्स आनी हितून भितर बरे बरे बाकीचे डान्स कलाकारय आसता. तर ही गजाल करता आसतना हांव तुमकां सायमल्टेनियसली आनी एक गोश्ट तुमकां हांव सांगता की हे सगळें करपाक आमकां सगळ्यांक गरज आसा, सगळ्या गोंयकारांक गरज आसा की जे लोक आसा ते लोक आमकां अतिथी देवो भव ह्या पद्दतीन आमी तांकां सगळ्यांक एक्सेप्ट करून तेंची आमी सेवा जर केली जाल्यार म्हाका दिसता गोंयाक आमकां कांय कमी पडचें ना. आनी हें करपाक आमचे मुख्यमंत्री माननीय डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमच्या डिपार्टमेंटाचे मिनिस्टर माननीय आमचे रोहन खंवटेवार हांचो सगळ्यांचो तेंको आसा. आनी तेंच्या सगळ्यांच्या तेक्यानूच एक नवीन इव्हेंट आमी करपाक हे फावटी घेतला. त्या खातीर तुमकां सगळ्यांक विनंती आसा की तुमी येवचे आनी तुमी येयले जायत न्ही तुमी सांगतले की हें परत परत जावपा जाय म्हणून. म्हाका इतली गॅरंटी आसा अशा पद्दतीचें तें एनवायरमेंट, अशा पद्दतीचें वातावरण आसा. त्याच बरोबर आनी एक गोश्ट तुमकां हांव आज डिक्लेअर करूंक सोदता की DTDCन कितें केल्लें आसा की 3 किंग्स फेस्टिवल जाता तुमकां खबर आसा, सगळ्यांक खबर आसा. 6 जानेवारी हे फावटी कशें आसा की सेंट फ्रांसीस झेवियराचें प्रदर्शन जें पळय आसा तें म्हाका दिसता 5 तारखेक लास्ट आसा. ट्युरिस्ट सगळे येयल्ले आसतात, तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळोनी. आमी DTDCन ही जबाबदारी घेतल्या की आमचे चांदर, कासावली आनी रेंज दे माउंट ह्या तिनूय कडेन आमी इन्फॉर्मेशन स्टॉल्स घालतले आनी तितूंतल्यान ह्या फेस्टिवला बद्दल 3 किंग्स फेस्टिवल म्हाज्या हितून कशें आसा की एक आयकॉनीक रिकॉर्ड फेस्टिवल जावचें. आनी आमच्या गोंयच्या जे इव्हेंट आसा त्या इव्हेंटाक कॅलेंडराकय ते वचोन कंटिन्युअसली जर समज जालें जायत जाल्यार म्हाका दिसता बरी गजाल जातली. ते करपाचे आमचे प्रयत्न आसा, पूण ह्या वर्साक पयलीं आमी इनिशियली स्टार्ट करता. त्या खातीर तेकाय तुमी सगळ्यांनी पब्लिसिटी दिवची. ते 6 जानेवारी 2025 जाता. आनी एक विशय तुमकां सांगता त्याच म्हत्वाचो की 26 जानेवारी आमी कितें येयला DTDCन आमचे कडेन रेजिडेन्सीज आसा, हॉटेल्स जे आसा तितून भितर आमी पॅकेजीस डिक्लेअर करतले लोकल लोकांकय बीन, म्हणजे जे कोण गोंयकार आसा तांकां आनी आमचे नॅशनल इंटरनॅशनल लोकांक ते येवन ते पॅकेजीचो लाभ घेवन रावूंक शकतले. कित्याक 2-3 दीस कॉन्सिक्युटीव हॉलिडेज आसा, त्या खातीर ती एक ऑपॉर्च्युनिटी घेवपाचें आमी थरयलां. तर ह्या 3 गोश्टींक लागून तुमकां सगळ्यांक आपयल्ले आनी थोडीशी म्हायती जी पळय आसा इन डिटेलाक आमी कितें कितें करतले जावं कितें तकलेक आसा तें हांव ह्या वेळार रिक्वेस्ट करता. ताजे नंतर मागीर आमचो केविन बाब आसा जो GM आसा हॉटेल्स मार्केटींग आनी हॉटेल्स, तोय तुमकां थोडीशी म्हायती. Welcome, Honorable Chairperson and my dear colleagues, to this press meet. Today, GTDC is announcing about Dudhsagar festival to be held on 25th December. The idea behind this festival is Department of Tourism, along with GTDC, we are focusing on Goa beyond beaches. So, as part of this, we are promoting hinterlands, adventure tourism, right? Homestays and spiritual tourism, various verticals under the regenerative tourism umbrella. So, as part of this, we want to take festivals to the southernmost part of Goa. So, that is one of initiative by Honorable Chairperson. In this initiative, we are going to celebrate to bring the local culture, local music and festival atmosphere in the Dudhsagar in that area. So, as part of this, I would request all of you, please be, come over there and participate and make this festival successful. I think, sir, this is the first time it is happening in that far-flung area of Goa. So, we want to bring tourists to showcase. So, it is Goa is not about only in this, beaches only. It is beyond beaches, and especially those areas are South Goa, very beautiful places. So, we want to showcase those, atmosphere. We want to showcase that ecosystem. As part of that one, we have been promoting homestays also. Recently, we could, we called media friends also. We have held 2, first Airbnb-led training programs along with the department. One is in North Goa, other one in South Goa.
So we have given the hands-on experience to promote homestays also. So that's how we have been working to promote the Goa beyond beaches. So once again, I request all of you kindly participate and make this 25th December event successful. Thank you. We are promoting Goa beyond its beaches, but also promoting the hinterlands of Goa. And Goa is a 365-day destination. As you know, December is the peak season, and we would like the tourists coming to Goa to explore the hinterlands. And one such event that Honorable Chairman Dr. Ganesh Gaonkar has envisaged is the 25th December Dudhsagar Festa Vista, which is a unique festival wherein the local self-help groups, local talents, and the local communities will be the direct beneficiaries of this. In addition to what the Managing Director has just mentioned, we would like to promote the homestays, wherein we have tied up with Airbnb and have started the academy as well. So this will enable this type of constituency and areas to have tourism effect 365 days. In addition to this, the lesser known festivals like Tripurari Purnima, San Joao today has become a name that are interlinked with Goa and the festivals. Similarly, Honorable Chairman has the vision of promoting the Three Kings Festival, which is a very unique festival in India, and this will also get a lot of synergy and track. Especially that this year we are having the decennial exposition of St. Francis Xavier. The people who are there should explore more, not only the festival of St. Francis Xavier, but also the Feast of St. Francis, but also the Three Kings Festival. So the overflow of the guests in Dudhsagar, in Old Goa, will also get a potential to experience this particular festival, and in the years to come, this will be part of the tourism calendar. So we like the support of all the media. We also request all of you to come and witness this, and with your feedback and the feedback of all the locals, there should be tourism for all and tourism 365 days in Goa. Thank you. तर 25 तारखेक दुर्गा पट्टाने तुमकां सांगता की आमी अशे कार्यक्रम केल्या म्हणजे कोणूय म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी करपाक पूण तो कसो आसा की स्टेट लेवलाचेर न्हू म्हणजे क्लब आसा जावं आनी कोण जावं पळय ते करताले आमी पळयले लोकलूच लोक सादारण ते मोर देन 5,000 येतले त्या कार्यक्रमाक ते पळयले करून म्हाका एक कितें जालें की लोक सगळे गोंयचे जावं भायले लोक हांगा येयल्ले आसता जर येयले जायत आनी तो सक्सेसफूल जावपाक क्रिसमसा लागून तो विशय अडचणीची जावचो ना असो म्हाका दिसता कित्याक जाणा की लोक क्रिसमस एन्जॉय करता आसतना बाकीचे असले कार्यक्रम आसले ते एटेंड करता आनी तितून फायदो कितें जातलो तो सांगता की आमकां जे ट्युरिस्ट पळय इन जावपाक जाय न्ही ते ट्युरिस्ट एकदां कळ्ळे न्ही तेंचो कल्चर कितें आसा ते होम स्टे म्हण बाकीचे सगळे गजाली ज्यो पळय आसा पळय त्यो लोकांक जर कळपाक लागले जाल्यार तेजो फायदो टोटल वर्सभर सिजनाक आमकां जातलो त्या दृश्टिकोनांतल्यान हें केल्लें आसा मागीर कितें जाता जाणा मागीर जितलें तुवें सांगलें पळय म्हणजे डेट बी जाल्यार कितें पोस्टपोन एका गेली न्ही एकदां दुसरो विशय मागीर तो अडचणीचो कसो जाता की आतां सारकी क्लायमेट म्हणजे सारकी सूट क्लायमेट आसा त्या खातीर कशें आसा की एकदां ठरयलें तें 25 तारखेक करपाचें आनी आमकां एक्सपिरियन्स आसा की तें सक्सेसफूल जाता. सर टॅक्सी इश्यू तुमचो सॉल्व जालो? टॅक्सी इश्यू कांय ना टॅक्सी इश्यू नासलोय बी आनी इश्यू म्हणजे एक म्हणल्यार तुमी दुधसागर रस्ते तांबडी सुर्ला आसतलो आनी 2 वेलून आमी कितें कनेक्टिविटी कशें वतली पळय ती कशी आसा तुका हांगाचेच सगळ्यांक खबर आसा हांव ते सामको इन डिटेल बारीक सगळ्याक तुजो गाडो जाल्लो मनीस फाल्यां सकाळी हे जे पळय आसा पळय न्ही आमच्यांनी वेन्यू रोटेटूय करपाक जाय तो वेन्यू रोटेट करता आसतना इतले लोक येता जाल्यार तांकां सगळ्यांक बाकीची वेवस्था जी आसा पळय कितें जे फूड स्टॉल म्हण पार्किंग ह्यो सगळ्यो गजाली करता आसतना लोकांक रावपाक म्हण तर ते सेफली बी भशेन जावपाक जाय तसो जागो आमकां की ओवर ए पिरियड ऑफ टायम करचो पडटलो आनी ते आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी कशी आसा की 60 किलोमिटर रेडियसाची आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी जी डायमिटर आसा 60 किलोमिटर डायमिटर म्हणजे तुमी इमेजीन करा की एक इव्हेंट जर समज थंय जाता जायत जाल्यार दुसरे कडेन त्या लोकांक कशें आसा की आवाज सुद्दां येना बाकीची कॉन्स्टिट्युएन्सी कशी आसा की हांगा समज ते बोवाळ जर मारलो जायत
ते ऐकू येतं